कोन्यो कोश्टानी संतोष हांव तुजे बरोबर सर्गीच्या बापाक पेटयता आंकवार मरेच्या काळजा वरवीं सगळ्या मनशांच्या तारणा खातीर क्रिस्तांवां आनी सगळ्या मनशां मदें मोग आनी एकवट वाडचे खातीर आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या गरजां खातीर आमेन. पवित्र मिसाचे बेटेक सुरवात दिताना गीत करूया E9 सर्वेस्पराची वाकाणणी करात पेज नंबर 82. E9 पेज नंबर 82. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाकाणणी करात. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाकाणणी करात. देवाचे पदवेन बांदलेले मोल पळेवून सर्वेस्पराची वाकाणणी करात. सर्वेस्पराची वाकाणणी करात. मोगाल भयणी बाबांनो, ह्या दिसाक सुरवात दिवंक देवाची बेसांवां आमचेर मागुया आनी भावार्थान त्रिएक देवाचो उगडास करून ह्या मिसाच्या बलिदानाक सुरवात दिवन म्हणुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगालिश्टानो, आयच्या दिसा जेजू आमकां दर एकल्याक एक प्रश्न करता. तुमी म्हाका कोण सो धरता? आमकां आयज सगल्यांक जेजू हुस्कायता ह्या प्रश्नाचेर नियाळ करूं. आमी जायते फावटी जेजू देवाचो पूत म्हणला. जेजू जावन आसा सोर पदवेदार, देव जावन आसा बोळीश. पूण जायते फावटी आमची ही फकत उतरांच जाल्यात. ह्या उतराचो खरो अर्थ आमच्या जिवितान आमी घेवंक चुकल्या. मागण्यांतल्यान देवाचें उतर आयकून जेजू कोण तो आमी समजूंक चुकल्या. आमी देवाच्या वावराक, देवाच्या उल्याक कान दिवंक ना. आनी जायते फावटी जेजू कोण तो आमी शिकूंक ना. हे आमच्या नेणारपणाचे आमी उगडास करुया, आमचे चुकीची दूख धरुया आनी सगळीं सांगाता म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणानो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. आयच्या मिसाची इंतेसांवां आयज आमी एका वर्साचो उगडास करतात. सांतान आल्मेडा ह्या आमच्या भावाचो, ताका सुर्गीचें सूख मागुया आनी ताचे फामिलीक बुजवण मागुया. तेच परी क्ले कोस्ता हो आमचो भाव आपलो जल्माचो दीस समोरमता, ताचेरूय देवान सुबाम आशिर्वाद घालूं म्हूण मागुया. खेरीतपणी मागुया जोझफ डिसुजा त्या आमच्या तरणाट्या पासत, तोय आयच्या दिसा आपल्या जल्माचो दीस समोरमता, ताचे पासत मागुया. आमची इंतेसांवां ह्या वेळार बापाक उबारुया. आमच्या मनान कसली गरज आसा, कसलोय हुस्को आसा, कसली खोंत आसा, ही बापाक ह्या वेळार उबारुया.
देवा आमच्या बापा, पवित्र समूर्तीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायल्याय. तुज्यो आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. उपदेशकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. दर एके वस्तूक एक वेळ आसा आनी स्वर्गा पडा दर एका कोमाक एक वेळ आसा. एक वेळ जल्मूंक आनी एक वेळ मरूंक, एक वेळ रोवूंक आनी एक वेळ रोयलोलें उमटावून काडूंक, एक वेळ जिवेशी मारूंक आनी एक वेळ बरो करूंक, एक वेळ मोडूंक आनी एक वेळ बांदूंक, एक वेळ रडूंक आनी एक वेळ हांसूंक, एक वेळ दूख करूंक आनी एक वेळ नाचूंक, एक वेळ फातर भायर उडोवंक आनी एक वेळ ते परते एकठांय करूंक, एक वेळ एकठांय जावंक आनी एक वेळ कुशीन सोरूंक, एक वेळ सोडूंक आनी एक वेळ सांडोवंक, एक वेळ सांबाळूंक आनी एक वेळ भायर उडोवंक, एक वेळ पिजूंक आनी एक वेळ शिवूंक, एक वेळ ओगी रावूंक आनी एक वेळ उलोवंक, एक वेळ मोग करूंक आनी एक वेळ द्वेस करूंक, एक वेळ झुजूंक आनी एक वेळ शांतीन जियोवंक. मनीस कश्ट करता ताचे तांकां कितें मेळटा? मनशा कुळाक देवान एक केरीत वावर करूंक दिल्लो आसा, तो हांव नियाळटां. तो करता ते सगळे दर एका काळा पुरते करता. पूण जरूय देवान सगळ्या काळाचेर मनशांक नदर मारूंक दिल्या, तरूय ओरोंबाक जावन ते शेवटाक पर्यान देवान केलां तें वळखूंक घेवंक मनशांच्या नजो. देवाचें उतर देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां, ताका आमचो जबाब हे परी. सर्वेस्पर म्हजें कळप, हांव ताका वाखाणटां. सगळीं म्हणुया, म्हजें कळप, हांव ताका वाखाणटां. सर्वेस्पर म्हजें कळप, हांव ताका वाखाणटां. तो म्हजो मोग, म्हजें खोट, म्हजो किल्लो, म्हजो तारोक, ढाल म्हजो, शेरोण म्हजें. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पर म्हजें कळप, हांव ताका वाखाणटां. मनीस कोण सर्वेस्परा? तुवें ताची परवा करच्याक? मातेचो पूत कोण? तुवें ताचो उगडास करच्याक? मनशाचो जीव म्हणल्यार वाऱ्याची फूक. ताचे दीस सावळे वरवीं नाच जातात. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पर म्हजें कळप, हांव ताका वाखाणटां. उद्गार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. मनशाचो पूत चाकरेक लावूंक येवंक ना, पूण एराची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्ताचे सोडपणे पासत दिवंक आयला. Soy sorbespora, soy sorbespora, Soy sorbespora, soy sorbespora. Sorbespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या.
आपल्या शिसा मुखार एक दीस जेजू एकलोच मागणें करून आसलो तेन्ना ताणें तांकां विचारलें, लोक म्हाका कोण सो धरतात? आनी तांणी अशी जाप दिली, कांय जाण स्नानदातार जुआं, दुसरी एलिजा, आनी हेर नव्यान जिवोन जाल्लो कोण एक आदल्यांतलो प्रवादी म्हूण धरतात. जेजून विचारलें, पूण तुमी म्हाका कोण सो धरतात? सिमांव पेद्रून उलोवन म्हळें, देवाचो अभिशीक. पूण हें कोणाकूच सांगिनाका म्हूण ताणें खोरायेन तांकां आज्ञा केली. ताणें म्हळें, मनशाच्या पुतान जायतें सोंसूंक जाय, जाणट्यांनी, याजकाच्या वडिलांनी आनी 2 शास्त्र्यांनी ताका भायर रावंक जाय, ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी तो तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाल इश्टानो, जेजू कोण ह्या प्रश्नाचेर जायती भासाभास जाल्या आनी ह्या प्रश्नाचेर जायत्यांनी कितें दुसरें बरयलोलें आसा. आमी जेन्ना ल्हान आसलीं आनी आमकां दोतोनीक वतालीं तेन्ना आमची कॅटिकिस्टूय आमकां जेजू कोण हें सांगताली. आनी जायत्या जाणांक जेन्ना आमी हो प्रश्न विचारतात, जेजू कोण, तांचे लागीं जायते वेगळे जबाब आसता. आनी एक दीस आमी यूथ मिटिंगेक गेल्ले आनी थंयसर आमकां ग्रुपान डिस्कस करपाक हो प्रश्न दिल्लो आनी एक याज्ञीक ती बसलोलो आनी आमी सगळीं सांगाता ह्या प्रश्नाचेर नियाळ करतालीं. आनी जेन्ना हो प्रश्न आमच्या ग्रुपान विचारलो तेन्ना जायत्यांनी वेगवेगळे जबाब दिले. जेजू म्हळ्यार म्हजो इश्ट, जेजू जावन आसा म्हजो बेस्ट फ्रेंड. पूण एका भुरग्यान एक जबाब दिलो, तो सगल्यांच्या मनान एक प्रश्न उबारूंक लागलो आनी तो जबाब जावन आसलो, ताका जेन्ना फादरीन विचारलें जेजू कोण, ताणें म्हळें जेजू एक बरो रांदपी, ही इज अ गूड शेफ. आनी जेन्ना हो प्रश्न आन्सर ताणें आमकां दिलो, सगळीं भुरगीं हांसूंक लागलीं, कित्याक असलो जबाब कोणेच दिवंक नासलो. पूण फादरीन ताका मुखार विचारलें, तूं अशें कित्याक सांगताय? आनी तें भुरगें आपल्या आपणाचो जबाबाक फुडें अशें म्हणूंक लागलें, जेन्ना ताचे शीस भुकेल्ले, जेन्ना ते रांपोण मारूंक दर्यांत गेल्ले, जेजू तांकां नुस्तें भाजून दिता, वेळेर कोळशाचेर नुस्तें भाजता. आनी हाका लागून म्हाका दिसता जेजू एक शेफ म्हूण. आनी फादरान विचारलें, तुका हातूंतल्यान कितें मेळटा? आनी तें भुरगें म्हणटा, हांवूय कोणागेर कामाक वेता, हांव कोणागेर रांदूंक वेता. आनी जायते फावटी जेन्ना हें वावर कोत्ता आसतना जेन्ना म्हज्या जिवितान त्रास येतात, आडकोळी येतात, तेन्ना हांव जेजूचेर म्हजी नदर दवरता. जेजू ह्या वेळार कितें करतलो आसलो? आतां कोणें म्हाका तापसाण दिली जाल्यार वो कोणें म्हाका कितें म्हळें जाल्यार जेजू कशे भाशेन तांकां बोक्षितलो आसलो तें आपूण पळयता म्हणटा. आनी हो प्रश्नाचो जबाब म्हाकाय म्हज्या जिवितार जेजू कोण तो ह्या प्रश्नाचेर नियाळ करूंक आपयता. आमी याज्ञीक जावपाक जायतीं वर्सां शिकतात. जेजू कोण ह्या उतराचेर आमचो जायतो भासाभास जाता. पूण जायते फावटी हीं उतरां चुकतात. आमच्या जिवितान जेजूचो खरो अणभव आमी घेवंक चुकता. आमच्याय जिवितान अशेंच आसतलें. जेजू कोण ह्या प्रश्नाचेर आमचो जबाब कोणें म्हाका सांगलोलो तसलो आसतलो. पूण जायते फावटी म्हज्या जिवितान जेजू कोण हाचेर हांवें नियाळ करूंक ना. आयज जेन्ना आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता, जेन्ना जिवोन जेजू ह्या आल्तारार येता, आमकां कुर्पा मागुया. जेजू कोण ह्या प्रश्नाचेर आमच्या जिवितान नियाळ करूं आनी जेजू कोण तो आमच्या खाजगी जिवितान सोदूं. हेंच करूंक आमकां कुर्पा आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांत
मागुया. पेटवणेच्या वेळार आम्ही गीत करूया. बागेतल्या फुलांमध्ये पेज नंबर 30. C6 पेज नंबर 30. बागेतल्या फुलांमध्ये रानातल्या झाडांमध्ये खोडीतल्या धातूमध्ये ईश्वराक सोले देणे जेजूच्या काळजा सोबे बेजोयता काळीस मोचे जेजूच्या काळजा सोबे बेजोयता काळीस मोचे दोर्याच्या उदका भितर वेलेचे रेवे भितर राजाच्या देव्या भितर तिथेच नामाका मेळ्ळे. मोच्या भयणी भावानो, मोच्यान तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे पोरचेची देणी प्रसून जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडून दितलोय म्हूण आमी भावार्थान सोत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वे तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांता भोगताची सोबा. देखून सगल्या देवदूता सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 तोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. मोगालिश्टानो, हो पवित्र वेळ त्या वेळार जेजू ह्या आल्तारार येता. आमच्या जिवितान कसलोय प्रश्न आसा, आमची कसली गरज आसा जाल्यार ह्या वेळार जेन्ना यादनीक उंडो आनी सोरो बापाक उबारता, आमची मागणी बापाक खालपीपणी उबारुया. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ती देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासूं तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोमिया जेजू, तुझें मरण आमी समरमता, तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतोल्या आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखी पृथ्वीचेर विस्तारुली तुजी पवित्र सुबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलिप नेरी आमच्या दोंगडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा साधनांची काकूत कर, ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपूण व्हेलो, जसो पवित्र सणा वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेरेन ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर, तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरचडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भागिवंत झुजी तुज्या पोती भागिवंत धर्मदुतां आनी सर्व काडी तुका मांदवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बाप्पा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. मोगालिश्टानो, आमकां जर जेजूची ओळख जाय जाल्यार आमी ताच्या सांगाता वेळ सारूंक जाय. जेन्ना जबाब दिलो तेन्ना ताणें आपलो खासगी अणभव जेजू विशीं सांगलो. आमच्या जिवितान आमी जेजूचो खासगी अणभव घेवंक ताचे सांगाता वेळ सारूंक देवाचीच कृपा आमच्या बापा ह्या प्रार्थनांतल्यान आमकां मागुया. सगळीं बराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूट कोर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूट कोर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडलेली आमकां शांती दी. हो जावन आसा जिवोन जेजू, ताणें आपल्या पुराय जिवितांत मागण्यान देवाचो अणभव घेतलो. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सोगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोर्गीच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय. आमचे असोगतायेक लागून परतून परतून आमी पडटाव तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दोयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फोड आमचे जिणेचे चालींत आमी भोगोसो आनी दाखोवचो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड कर. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, दी म्हाका काळीज, दी म्हाका काळीज, तुज्या काळजा सारकें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, दी म्हाका काळीज, दी म्हाका काळीज, तुज्या काळजा सारकें.